माझे कडेन अप्रोच जाली कित्याक तेंच्यांनी 3 वर्सां जाली खंय MLA कडे लिस्ट ऑफ रिक्वायरमेंट दिल्ले आसले. ते लिस्ट ऑफ रिक्वायरमेंटान कांयच एक्शन जावना. ते भायर मागीर पंचायतीन एव्हरी इयर ते लेटर दिता की आमच्या बाबा कितें कितें लिस्ट ऑफ रिक्वायरमेंट बेसीक जे मेंटेनन्स आसता ते करचे म्हणून. बट हांगा कांयच एक्शन जायना. हांगा क्लासरूम्स आसा जे अंगणवाडीचे क्लासीस आसा तांकां देखून सगळे बुशीस जाल्ले आसा. थंयच्यान सोरोप येता किंवा आनी कसले इन्सेक्ट्स भितर येता. सो इज इट सेफ एनवायरमेंट टू रन सच अंगणवाडी? हांव मागता की अशे जे शाळा आसा तांकां इग्नोर करची न्ही. कन्सर्न ऑथॉरिटीन हेजेर एक सारकी लक्ष दवरचो किंवा कन्सर्न आमदारान तरी अशें एक ल्हान शाळा म्हटल्यार सायडलायन करून दवरप न्ही. हेजेर लक्ष घेवन इमिडिएटली अशे जे कितें ग्रिव्हन्सीस आसा ते तेंचे रिक्वेस्ट दिले 3 वर्सां जाली म्हटल्यार इज नॉट अ जोक. 3 वर्सां कंटिन्युअसली जेन्ना फॉलोअप चालू आसा, कन्सर्न आमदारा कडेन गेले, पंचायती कडेन गेले, काय हें जायना म्हटल्यार इट इज समथींग टू बी क्वेश्चन. म्हाका नमस्कार आनी येवकार. आज आमी आसा टिटावाड्यार जो मदलो वाडो म्हणटा नेरुल गांवांत ह्या बाल भवना कडेन. ह्या बाल भवनान पयलीं शाळा म्हणून आसली आनी मागीर बाल भवन म्हणून कन्वर्ट केले आनी आतां ह्या वास्तून हांगा 2 अंगणवाडी चलता. ती पट्टावाडा आनी टिटावाडा. प्लस लायब्ररी आसा हांगा आनी हांगा इवनिंग बाल भवनूय हांगा. सो हे जे वास्तू आसा हातून सगळे जितली ल्हान भुरगीं, अंगणवाडी म्हटले की ल्हान भुरगीं आसता. हांगा कमीत कमी 2 क्लासी आसा म्हटल्यार एक 30-40 भुरगीं आसतली, टिचर्स आसतली. लायब्ररी आसा म्हटल्यार हांगा लायब्ररी यूज करपाक जे हांगाचे स्थानीक लोक येता आसतले रेफरन्स घेवपाक. मागीर हांगा बाल भवन आसल्या कारणान हांगा बाल भवनानूय लोक येता. सो हांगा एक इश्यू म्हटल्यार लास्ट कितलेशेच म्हयने तांकां वॉशरूम बेसीक नेसेसिटीज जी आमची आसा, जे एक जितली महिला हांगा काम करता, जितली हांगा भुरगीं आसता, ल्हान भुरगीं, इन टर्म्स ऑफ हायजीन हो इश्यू हांव हायलायट करपाक आयिल्लो आसा. कितें इतले म्हयने जाले तांकां हांगा बेसीक नेसेसिटीज जी आसा हांगा ज्या एक खंयच्याय स्कुलान शाळेन जी आसा ती सारकी इग्नोर करिनासतना ही सिरियसनेस घेवन मातशी हे कामां करून घेवपाक जाय. हांगा बेसीक नेसेसिटी म्हटल्यार वॉशरूम जाले कितलेशेच म्हयने तांचो काम करिनासलो. फॅन्स क्लासरुमांचे चलनासले. तशेंच लायटी आसा. सो आमचे हांगाचे टिचरी म्हाजे कडेन अप्रोच जाले कित्याक तेंच्यांनी 3 वर्सां जाली खंय MLA कडे लिस्ट ऑफ रिक्वायरमेंट दिल्ले आसले. ते लिस्ट ऑफ रिक्वायरमेंटान कांयच एक्शन जावना. ते भायर मागीर पंचायतीन एव्हरी इयर ते लेटर दिता की आमच्या बाबा कितें कितें लिस्ट ऑफ रिक्वायरमेंट बेसीक जे मेंटेनन्स आसता ते करचे म्हणून. बट हांगा कांयच एक्शन जायना. ताच्या खातीर टिचर्स जी आसा म्हजे कडेन पावली आनी अकॉर्डिंगली हांवें म्हजे कडल्यान कितले हेल्प जाता तो तांकां सगळ्यांक करून इमिडिएटली बेसीस म्हटल्यार जे दिसा म्हजे कडेन पावले नेक्स्ट दिसाच्यान आमी काम स्टार्ट केले आनी 2 ते 3 दिसा भितर तांकां सगळे इलेक्ट्रिकल, प्लंबिंग जितले लायन्स आसा, वॉशरूम फुटलेले आसले, जे कमोड्स आनी जे फ्लश टँक्स बीन आसा ते सगळे रिपेअर करून दिले आनी आतां तांकां सगळे आमी हे क्लियर करून दिल्ले आसा. सो हांव मागता ऑथॉरिटी कडेन जी असली शाळा किंवा एक नेरुलचो आमचो ल्हानसो गांव, बट कितें आसा की शाळा म्हटले की 2 हांगाचे 2 वाड्याचे अंगणवाडी म्हटले की स्थानीक हांगाचे जे लोक आसा, ल्हान भुरग्यांक येता हांकां जे बेसीक नेसेसिटीज आसा, वॉशरूम, सॅनिटायझेशन हे सगळे कांयच कमी पडपाक जायना. सो एज अ रिस्पॉन्सिबिलिटी घेवपी कोण आसा? जेन्ना हांगाची जे हांगा टिचर्स आसा, जी हांगा शाळा पळयता, त्यांच्यानी कोणाकडे तरी वचपाचें. आमदारा कडेन जाले 3 वर्सां जाली खंय लेटर दिल्ले आसा, तेजेर कांयच एक्शन जायना. पंचायतीक लेटर दिल्ले आसा, तेजेर कांयच एक्शन जायना. आनी एक इश्यू आसा, जे हांगा क्लासरूम्स आसा, जे अंगणवाडीचे क्लासीस आसा, तांकां देखून सगळे बुशीस जाल्ले आसा. थंयच्यान सोरोप येता किंवा आनी कसले इन्सेक्ट्स भितर येता. सो इज इट सेफ एनवायरमेंट टू रन सच अंगणवाडी? हो म्हाजो प्रश्न आसा. आनी जाता कितें हेजे जे बेसीक मेंटेनन्स आसा हे कोणें रिस्पॉन्सिबिलिटी घेवपाची? सो हांव आतां टिचरीकूय 1-2 उतरां उलोवचें आनी तेंचेय कितें ग्रिव्हन्सीस आसा ते सांगचे तेणें. सांगपाचें म्हटल्यार बेसीक नीड्स म्हटल्यार आमचे टॉयलेट असले जे कांय कारणांक लागून बंद, म्हणजे उदकाचो प्रॉब्लेम आसलो. आमकां उदकाची फॅसिलिटीज सारकी नासली. सो कोणी म्हाका सरांचें नांव सजेस्ट केलें आनी आमी ते सराक एक उतर घातलें, सर कितें तरी आमकां हेल्प तुमचे कडल्यान मेळटलें पळोवया अशें म्हणून. कारण सर हे सोशल वर्कर आसा म्हाका खबर आसलें. सो सरान नेक्स्ट डे खरेंच सांगता त्या प्रमाणे तेंच्यांनी हांगा येवन म्हागे टॉयलेट रिपेर करून दिल्या. आनी आतां तेणी फुडें सुद्दां कितें फॅन, लायट कितें आमकां कमी आसा ती सगळी करून दिल्या. आनी आतां फुडें
फुडें सरान आमकां पेंटींग आनी कितें नेसेसरी जें आसा भुरग्यां खातीर जावं कितें पळय तें सगळें दिता सांगता. हांगा 2 बालवाडी, एक खोडटावाडा आनी एक टिटावाडा अशे 2 अंगणवाडी चलता. आनी सांजचे हांगा बालभवन आसा. बालभवनान हांगा बरीचशी भुरगीं येता आनी तेंचे जाल्यार थंय सारके सिलींग बीन तेंचे मातशें चड हें जालां, डॅमेज कशें जालां. सो सरान जे आमकां आतां पर्यंत करून दिला तेका लागून सराक हांव खूब थँक्यू म्हणटा सर. आनी खूब जाणांकडे गेली आमी आनी खूब रिक्वेस्टूय केले, पूण अशें सरान एका उतराक मान दिवन आमची अर्दी तरी कामां करून दिली आनी हेज्या फुडें करून दितले ही अपेक्षा करता सराक. थँक्यू सर. हांव मागता की अशे जे शाळा आसा तांकां इग्नोर करची न्ही. कन्सर्न ऑथॉरिटीन हेजेर एक सारकी लक्ष दवरचो, किंवा कन्सर्न आमदारान तरी अशें एक ल्हान शाळा म्हटल्यार सायडलायन करून दवरप न्ही. हेजेर लक्ष घेवन इमिडिएटली अशे जे कितें ग्रिव्हन्सीस आसा ते तेंचे रिक्वेस्ट दिले. 3 वर्सां जाली म्हटल्यार इज नॉट अ जोक. 3 वर्सां कंटिन्युअसली जेन्ना फॉलोअप चालू आसा, कन्सर्न आमदारा कडेन गेले, पंचायती कडेन गेले, काय हे जायना म्हटल्यार इट इज समथींग टू बी क्वेश्चन. म्हाका इतली खात्री आसा आमचो गव्हर्नमेंट जो आसा तो खंयसरूच की असले हे खपून घेवचो ना. आनी हे जे हांगा लोकल जे इश्यूज आसात ते कन्सर्न ऑथॉरिटीन हांगा इमिडिएटली एक्शन घेवन हे कितें आसा तेंचो सुटावो काडचो. म्हजे कडल्यान जितले हांवें हेल्प जाता ऑन अ इमिडिएट बेसीस आय हॅव गॉट द इलेक्ट्रिकल वर्क, प्लंबिंग लायन आनी तांकां बेसीक रिक्वायरमेंट जे आसा तांकां रॅक्स जावं किंवा चेअर्स जावं तेवूय तांकां हांवें हे दिला, प्रॉमिस केला की हांव तांकां जाता तितले बेगीन हाडून दितलो.